Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter. नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन 30 वर्सां फाटीं फक्त 2 वॉर्डा खातीर एक क्रेडीट सोसायटी स्टार्ट करप, बँक स्टार्ट करप आनी ताजे उपरांत ती पुराय गोंयभर फामाद करप आनी पुराय गोंयच्या लोकांक तातूंत समावेश करून घेवप हें इतलें इजी न्ही. ह्या पुराय 30 वर्सांच्या जर्नीन एका बँकेन कितें कितें सोंसलां आसतलें हें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी सद्या येयल्ले आसा मेळपाक प्रकाश वेळीप हांकां, चेअरमॅन केपें अर्बन कोऑपरेटीव सोसायटी, मल्टीपर्पज कोऑपरेटीव सोसायटी. सो ताका लागून सद्या देव बरें करूं सर. नमस्कार. 30 वर्सां तुमी हो तकलेर व्याप घेवन आसा येदो मोठ्या बँकेचो. व्याप न्ही, आमी हेतूंक एक मनसुक्त आमी आनंद घेतलो आसा. 30 वर्सां जाली. 30 वर्सांचो कालावधी तसो संस्थे खातीर जरी कमी आसा, पूण खूब गोश्टी आमकां ह्या माध्यमांतल्यान शिकपाक मेळ्ळ्यो. तुमी याद केली 30 वर्सां पयलींची याद जाता. हांव रिवण मतदारसंघाचो आमदार जाल्या नंतर दुसरे फावटी केपें मतदारसंघांतल्यान निवडून आयिल्लो 1990. आनी त्या वेळार आमी अशें जेन्ना डेप्युटी स्पिकर म्हणून म्हाका विधानसभेचें सकयल देंवचें पडलें. केन्ना केन्ना म्हाका याद जाता मनोहर पर्रीकर जे म्हणटाले की जात ते बऱ्या खातीर जाता. आनी हेतूंतल्यान जेन्ना देंवचें पडलें त्या वेळार हांव म्हगो पक्षाचो आमदार आसलो. केपें तालुक्याची आमची एक गट समिती उरताली आनी त्या गट समितीचे आज आमचे संचालक संस्थापक असले ते आमचे स्वर्गीय सकाराम मेहता. आमी विचार केलो की आमी कितें तरी एक असो एक ग्रूप तयार करपाचो, एक सामाजीक संघटना. आनी ती सामाजीक संघटना जावन आसली जनसेवा मंडळ. हांगच्यान जी आमी सुरवात केली त्या पयलेच वर्साक सादारण 92 वर्सां 1992 91-92 वर्सां की वेगवेगळे आमी उपक्रम केले. म्हणजे भुरग्यां खातीर केले, महिलां खातीर केले, शेतकाऱ्यां खातीर केले, मच्छीमारां खातीर केले. आनी तातूंतल्यान आमकां जे आयचे प्रताप सिंग रावजी राणी आसात, खलप आसात, स्वर्गीय शशिकला ताई आसात, राणू प्रभुदेसाय आसा, यांचे सारक्यांचे मार्गदर्शन मेळ्ळें. आनी तेणें आमकां सूचना केली की तुमी सहकार क्षेत्रांत येवपाक जाय. जरी म्हाजो विधानसभेचो दुसरो टर्म सुरू जालो तो पर्यंत म्हाका सहकार क्षेत्रा विशीं कांय विशेश म्हायती नासली. पूण हें सहकार क्षेत्र आसा कितें हेजेर आमी थोडेशे विचार केलो. आनी तो जो आमचो सादारण एक 15-20 जाणांचो तरुणाचो एक ग्रूप आसलो. त्याच वेळार आमकां एक केपें अर्बन क्रेडीट सोसायटी बायलॉसाची एक कॉपी आमचे हातां पावली. जे बायलॉस कांय आमच्या केपेंच्या कांय भावांनी रजिस्टर करपा खातीर ट्राय केलो, प्रयत्न केलो, पण ती जालें ना. सुदैवान ते आमचे कडेन पावले. आमी चर्चा केली आनी पुढाकार घेतलो. आज कांय जाणांचे म्हाका याद जाता जे आमचे संस्थापक संचालक लक्ष्मण वेळीप सारके. आनी तातूंतल्यान आमी सदस्य करपाचे आमी प्रयत्न केले. हे 91 म्हणजे सादारण 92 91 आनी याद जाता त्या वेळार सुभाष ग्रॅज्युएट जाल्ले, पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्ले सुभाष फळदेसाय आनी जे आतां मिनिस्टर आसात. जनसेवा मंडळाचो हांव फावंडर अध्यक्ष आनी तो जनरल सेक्रेटरी. आनी तातूंतल्यान आतां सभासद करपा खातीर आमी गांवभर भोंवता. आतां म्हणजे 100 रुपयाची सभासद फी. आतां याद जाली की त्या वेळार सुद्दां हांव आमदार आसतना सभासद करपा खातीर आमी भोंवताले. कांय वेळार आमी थंय उपाशी रावन सुद्दां भोंवताले. केपेंच भोंवताले. केपें तालुक्यात तेन्ना आमचें कार्यक्षेत्र तेन्ना कितें केपें आसलें. आमकां सादारण हे मेंबर जावपाचें आसलें. केपें आमी सुरवातीक एक आमचो उद्दिश्ट दवरलें. त्या वेळार सुद्दां म्हाजेर आरोप जाल्ले, कांय जाणांनी केल्ले आरोप की प्रकाश वेळीप आसा हे जे मेंबरशीप करता ते इलेक्शना खातीर तेजो फंड जमा करता. तेन्ना तुमी एमजे आसले. पण आमी तेजेर लक्ष दिलें ना. सुदैवान बरें जालें की त्या वेळार अशें कोण कोण म्हणटात ते टिका करतात
आनी म्हणून जर आमी त्या वेळार सोडून दिल्ले आयज 30 वर्सांचो व्याप आसा तो पळोवपाक आज आमकां मेळनासलो. पण केन्ना केन्ना म्हणून म्हणटा जी टिका सुद्दां जेन्ना आसा ती पचोवपाक आमी जाय. सुरवात जाली तेन्ना 30 वर्सां फाटीं आनी ताचे नंतर कालांतरान खुबश्यो बदल जाले म्हणजे ह्या सॅक्टरांत. तरी तुमची संस्था आसा तशीच उरली आनी ग्रो जाता. सुरवातीचे पयली वर्सा जे आमचे 2 आमी 20,000 सुरवात केल्ले 2 आमचे म्युनिसिपालिटीच्या वार्डांतल्यान ती सुरवात पयले वर्सा सुद्दां आमचे 6 म्हयने जवळ तो अशेंच समजपाकच गेले. पण मागीर ते 93-94 साकून जी आमी स्पीड मारली, पयलीं जी एक सादें ऑफिसान सुरवात केल्ली ती मागीर आमी शाखा वाडत गेली. पयलीं म्हाका याद जाता ती बाळ्ळी आमची शाखा आसली जाली कारण त्या भागांतले आमचे सदस्य चड आसले. तर तांकां आमी उतर दिल्लें की तुमचे गांवां आमी ब्रँची काडटले आनी त्या प्रमाणे ती जाली. एकाचे 2 जाले, वाडत गेले. आनी मागीर अशें जेन्ना गोवा स्टेटी कडचे आमी एक 5 लाखाची कर्ज मर्यादा आमकां आसली ती त्या वेळचे आमकां अकस्मात बंद केली. पण आमी निराश जालो ना. आमी ठरयलो की आमी स्वताचो फंड म्हाका दिसता दुसरे किंवा तिसरे वर्स आनी तेन्नाच्यान आमी स्टार्ट केल्ली सुरवात म्हणजे स्वताचो फंड. म्हाका याद जाता की भायले जे 5 लाखाचे कर्ज आसले तें सुद्दां भरपा खातीर आमी दिसाक 5,000 आमी कडेन दवरताले डेपॉझिटांतल्यान. अशें करून ते अवघ्याच म्हयन्या भितर आमी 5 लाख बँकेचे कमी केले फेडले. आनी मागीर जी सुरवात केल्ली ती नॉन स्टॉप कंटिन्युअस. आनी हें करता आसतना सुद्दां मागीर लोकांचो सभासदाची संख्या वाडत आसत, लोकांचो विश्वास, कर्मचारी जे डेडिकेटेड मेळ्ळे हेंच्या आदाराचेर आमी आनी जे बोर्ड ऑफ डायरेक्टेड जे आमी युनायटेड आसले हेंच्या अथक प्रयत्नांतल्यान आनी मेंबरशीप वाडपाक लागली, डेपॉझीट वाडपाक लागले, कर्ज वाडपाक लागले आनी त्या वेळार वेळोवेळी आमकां सरकारचे सहकार्य बी लाभलें आसा. जेन्ना 2 वार्डांतल्यान मागीर कांय सावथ गोवा, फूल गोवा जेन्ना ज्युरिडिक्शन आसात तें वाडोवपा खातीर सुद्दां त्या वेळार मेळ्ळें आमकां रजिस्टर. MGP आमदार आशिल्ले हय, तरी पूण काँग्रेस सरकारान मदत केली. हें सहकार क्षेत्रांत हांव सगळ्यांचोच खूब आभारी आसा जे चॅरमॅन म्हणून की जी सबसिक्वंटली खंयचें सरकार मागीर ते राणे सरकार आसूं, तेजे नंतर बार्बोजा सरकार आसूं किंवा जाणा येणारी विल्फ्रेड डिसोजा सरकार आसूं, जी खूब सरकार आमी पळयलें. लेटेस्ट मागीर जे आमचे मनोहर बाब पर्रीकर हेजे तर कारकिर्दी हांव कोऑपरेटीव मिनिस्टर आसलो. पण सगळ्यांनीच एक बरो दृश्टिकोन दवरून जर प्रयत्न केले जाल्यार त्या प्रयत्नाक सगळ्यांनीच सहकार मेळ्ळे आसा. अशें जे कितें आसलें आमची जी इच्छा आसली अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करतले तें पळोवन सगळी सरकार दिसता ओके हो जो आमचो जो ग्रूप आसा हेडेड बाय प्रकाश वेळी पण बाकीचे संचालक आसात ते निश्चितच बरे लोकां खातीर काम करतात म्हणून त्या सबसिक्वंटली सरकारान सुद्दां आमकां पाठिंबो मेळ्ळो. खूब मदल्या काळांत खुबश्यो नवीन बँको आयल्यो, नवीन सोसायटीज आयल्यो आनी तातूंत आतां तर अशें एक लेवल पावलें की एक सोसायटी मागता तें दिता तुमकां, जाता तुमी फक्त पयशे दवरात तांचे कडेन इतले इंट्रस्ट मेळटा तितले इंट्रस्ट मेळटा. हांव नांव घेना पूण अशें सुरू जालें. सो तातूंतय तुमी तग मारून धरलो. म्हाका जें सहकार क्षेत्र समजलां 30 वर्सां तातूंत एक प्रामाणीकपण आसपाक जाय, हार्डवर्क आसपाक जाय आनी एक निरपेक्ष भावनेन काम करपाक जाय. जे टॉप जे उंचल्यान ते सकल म्हणजे चपरासी टू जरी म्हणटा चपरासी टू चॅरमॅन म्हणजे सांगपाचो सकल ते वयर ही जी हें आसा म्हणजे सिक्वेन्स आसा तो संस्कारमय आसपाक जाय. हांव सहकार भारतीचो नॅशनल राष्ट्रीय पातळीचेर क्रेडीट सेलाचो इन्चार्ज आसा. गेल्ली अनेक वर्सां म्हाका दिसता बहुतेक 30 वर्सां ह्या सहकार क्षेत्रांतल्या सहकार भारती कडेन हांव जोडलो कडेन आसा. थंय बरे अनुभव ते अनुभव सुद्दां संस्कार बिना संस्कार न्हय मुद्दा म्हणटा तशें आनी त्या हेतूंतल्यान आमी जे आमकां जें कळ्ळें तें आमी आमच्या सकयले लेवलाचेर पावोवपाचो प्रयत्न. सर एक संस्कार वेगळे आसा आनी फायदो वेगळो आसता. खुबशे जाण म्हणटा हांव इतले पयशे दवरले की म्हाका चड फायदो खंय मेळटलो, क्वीक मनी करपाचें हें आसता. येस बरोबर आसा पण पळोवपा जाय जी एक फायनान्शियल म्हणजे आर्थीक ज्यो संस्था आसात तांणी पळोवपाचो विचार करपाक जाय आपल्या हे जे कितें आसा ते परवडटा जे रेट जे आसा दर आसात आमी आमचे जे ठेवीदार आसात तांकां आमी दर दिवचो पडटा.
मार्केटान कितें दर आसा तो पळोवपाचो. समजा आमचे कर्ज घेवपी आसात तांचो दर परवडटा काय ते पळोवच पडटा आनी तातूंत नक्कीच जे आमकां जो फरक आसा दर म्हणजे प्रॉफीट मार्जीन तें पळोवपा जाय. ह्या सगळ्यांतल्यान आमचो जो कर्मचारी वर्ग आसा तेजेय बी हित पळोवपा जाय. केवळ भरमसाट दर दिता म्हणून ताजे कडेन समजा कांय आमचे हांव म्हणना एट्रॅक्ट जावचें न्ही पण पळोवचें तेजे फायनान्शियल तेजी स्थिती कशी आसा. आज सांगू मोठो अभिमान दिसता 30 वर्सां भितर केपें अर्बनान चड उतार खूब पळयलात पण आमी आमच्या सहकार तत्वा कडेन कॉम्प्रमायज केलो ना. एक डेडिकेटेड जे आसा प्रोफेशनल मॅनेजमेंट जे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आमची एक मिटींग म्हयन्यांतल्यान जे 2 मिटींग चलतात एक मिटींग आमची 6 ते 7 वर चलता. साधक बाधक सगळे गोश्टीचेर चर्चा करतात आनी तातूंतल्यान जो सामुहीक बरो हिताचो जो आसा तो विचार घेवन आमी फुडें वतात. आज सांगपाक मोठो उमेद जाता की 310 कोटी आमची ठेवी आसात, 270 कोटी आमचे कर्ज आसा. आमी अन्य बँकांतल्यान 97 कोटी आमी गुंतवणूक केल्ली आसा. जवळ जवळ 69,000 इतले सभासद आसात. 127 इतले आमचे कर्मचारी, 43 पिग्मी एजंट. गेल्ल्या वर्साचे आमचे प्रॉफीट आसा सादारण 4 कोटी 10 पॅन्डेमीक आसतना सुद्दां. आनी सादारण NPA सुद्दां आमी रिजनेबल जो आसा 5% लागीं तितले पर्यंत आमी पावल्ले आसात. आनी हें सगळें करता आसतना एक फुड्यांतल्यान एक हांव केप्यां रावतां. आमचें हेड ऑफीस आसा केप्यां आसा. एक 500 मिटराचेर आमचें आसल्यान ताजो टायम टू टायम रिविजन किंवा टायम टू टायम म्हणजे इंट्रॅक्शन करपाचें. आमचे जे वेगवेगळे सेक्शन आसात तांचे कडेन इंट्रॅक्शन करपाचें फीडबॅक एक बरें जाता. सो हो एक पर्सनली चॅरमॅन लागीं आसल्यान प्लस पॉयंट जाला आनी तातूंतल्यान आमी हे जे कर्मचाऱ्यांक सुद्दां बरें दिवपाक शकले. आनी हें करता आसतना सुद्दां आमचे जे वेलविशर आसात, डेपोजिटर आसात, लोनी मेंबर आसात, हे सगळ्यांचे सहकार जाय पडटा आनी तशें आमकां मेळ्ळे. ह्या आनी आज केपें अर्बना कडेन पळयता आसतना सुद्दां एक व्यापक दृश्टिकोनांतल्यान पळयतात. चॅरमॅन, वायस चॅरमॅन हे तर पॉप्युलर गोंयचे फेस आसात जे लोकांनी विश्वास दवरले आसा, पॉलिटिकली दवरले आसा, बाकीचे दवरले कडेन म्हणजे सामाजीक हेतूंतल्यान म्हाका दिसता हो हेचो एक गुडवील. आनी ताका सपोर्टींग आसले आमचे बाकीचे अन्य डायरेक्टर जे आसात, CA आसा, मागीर फायनान्स मॅनेजमेंटाचे आसात, बाकीचे म्हणजे अनेक क्षेत्रांत काम करपी अशें एक हेजे कडेन सुद्दां जे कॉम्बिनेशन आसा ताजो सुद्दां हे गुडवील वाडोवपा खातीर मदत जाता. आनी केपें अर्बन जे आज आमी मल्टीपर्पज केला, सुरवातीक केपें अर्बन क्रेडीट आसली. आयच्या ह्या स्पर्धेक तोंड दिवपा खातीर केवळ क्रेडीट डेपोजीट घेवप आनी लोन दिवप हेजे पुरती न रावता आमी व्यापक दृश्टिकोन बदल करपाक जाय. आमकां जर हांगा स्पर्धेक जर आमकां टिकपाक जाय, तुमकां खबर आसा गोंयांत ऑल टायप ऑफ बँक्स आसात, क्रेडीट सोसायटी आसात, 24 वरांचे आसात, सगळे रेट ऑफ इंट्रस्ट कमी दिवपाचे आसात. अशे वेळार सुद्दां आमकां आमची दर्जो कॉम्प्रमायज करनासतना एक गुडवील आज जवळ जवळ आमचे 80,000 इतले आमचे अकावंट होल्डर आसात 22 शाखांतल्यान. सो ह्या सगळ्यांक आमी सॅटिस्फायड दवरपा खातीर वेगवेगळे एक्टिविटीज करपा खातीर म्हणजे मार्केटींग जे आयचो ट्रेंड आसा तो करून विश्वास संपादन करप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आनी गेल्ले म्हाका दिसता आमी फोकल पॉयंट केंद्रबिंदू आमचो कस्टमर कसो समाधानी आसतलो हेजेर आमी चड स्ट्रेस दिल्लो आसा. 30 वर्सांनी असो एक काळ आयलो केन्नाय अशें तुमकां दिसलें की मातशी चड जाला म्हणजे डावन फेज अशी आयली, ती खंयची आशिल्ली? न्ही 30 वर्सां भितर जेन्ना कोरोनाचो काळ गेल्ले 2 वर्सां आमकां दिसलें ह्या हेतूंत आमी कशें सर्वायव जातले. सगळें जगच एक पॅन्डेमिका आसलें आनी म्हाका दिसता याद जाता की अशे वेळार सुद्दां केवळ 45 दीस आमी त्या कालावधी बंद दवरली. लोकांक पयशांची गरज आसताली. आमी आमचे डायरेक्टरा कडेन उलयले, आमी आमच्या स्टाफा कडेन उलयले. कोणाकच जबरदस्ती करप हें परवडनासलें. पण हांव ते सगळे कर्मचाऱ्यांचें अभिनंदन करता की हे पॅन्डेमीक सामकें पीक ऑफ दी अवर्स आसतना सुद्दां तेणें आपल्याली जिवाची पर्वा करनासतना ते येवपाक लागले, कस्टमराक फॅसिलिटी दिवपाक लागले.
जे प्रोटोकॉल जे असतात जे आमचे कोरोनाचे ते सगळे सांभाळून लोकसेवा किंवा जनसेवा हे जे आमचे ब्रीदवाक्य आसा त्या ब्रीदवाक्या तांच्यांनी लोकांक सेवा दिल्ली आसा तो खरेंच एक टेरिफीक टायम आसलो. आणि फायनान्शियली असो वीक फेज आयली फाटल्या 3 वर्सां 30 वर्सां 30 वर्सां आमचे काही एक आमचे बाबा गोल्डाक लागून जे कोणाचेच फोल्ड नासतना एक विशय आसलो. बट आय एम व्हेरी हॅप्पी. आमी सांगलें हेतून बोर्ड ऑफ डायरेक्टराचो कांय नासतना सुद्दां की जो एक कांय घडपानक आसलो तो आमकांच न्ही बाकीच्यांक बी जाल्लो, पण तरीक आसतना लोकांनी आमचे विश्वास दवरलो. हेतून मॅनेजमेंटाचें रॉंग ना, हेतून कदाचित कांय जाणांचे बॅड इंटेन्शनान समजा केल्लें आसा. सो असो एक काळ असो जालो. बट पीपल हॅव एक्सेप्टेड. मात जाली ताची. पीपल हॅव एक्सेप्टेड आनी इमिजिएटली आमी आमची सगळी तयारी दवरली की लोकांक समजा आमचे कडच्यान जर समजा आमची चूक जाल्ली आसा, जर तांकां समजा आमी इतले ऑप्शन दवरले की दे आर फ्री म्हणून सुद्दां आमी कांय तजवीज केल्ले. पण तुमकां सांगपाक मोठो अभिमान दिसता की एक सायडीन आमचे स्टाफाचें लग्न आसलें. आमी आतां नेक्स्ट डे विथड्रॉ जातली म्हणून हांव सुभाष आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आमी प्रेस घेतली. हे जे कांय जे घडलें तातूंत कोणूच इनवॉल्व नासलें, पण कोणीच एक सिंगल रुपया विथड्रॉ केलो ना. सो आय सॅल्यूट दे आमचे कस्टमर and believe that our Cafe Urban is one of the most reliable institution. ही एक घटना जाली हातून दाखयता. बट त्या वर्साक सुद्दां आमी सगळो म्हणजे 2-3 वर्सां हो कालावधी आमकां तो परत गेटअप जावपा खातीर लागलो. वर्क हार्ड टुगेदर युनिटी. द फेज हॅज गॉन. आनी गेल्ल्या 30 वर्सां म्हाका दिसता जवळ जवळ मोर दॅन 20 फावटी आमी डिविडंड डिक्लेअर केला. मदले 2 वर्सां खातीर पॅन्डेमीक सिच्युएशना खातीर तो दिवपाक आमकां मेळना. बट नाव आतां केपें अर्बन हे संस्था इज ऑन स्ट्रॉंग फुटींग. गोंयच्या 130 क्रेडीट सोसायटी आसा तातूंत भितर आय थिंक आमी बरेचशे मुख्य नंबराचे आसात. क्वॉलिटी आमी कॉम्प्रमायज करनात. आनी म्हणून हो एक जो ब्रँड तयार केलो आसा तो आमकां आज आमी 30 वर्स जालात. नेक्स्ट जनरेशना कडेन सुद्दां तो आमकां दवरपाचो आसा. केपें अर्बन इज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आनी बाकीचे आमचे जे स्टाफ हेंचे कडच्यान सुद्दां जे सजेशन येतात ते सजेशन आमी फिडबॅक घेवन इम्प्लिमेंट करतात. यंगस्टर्स तुमकां सभासद जाता आनी खास करून आतां सद्या प्लास्टीक मनी चल्ला. सो तातूंत आमचो विचार आसा की आमचे कडेन जो फार्मर्स आसात, बाकीच्यो महिला आसात, द टायम इज ऑफ जे डिजिटल. सो डिजिटलाच्या बाबतींत सुद्दां तशें केपें अर्बन ही सदांच आघाडीचेर आसतली. सगळे जे कितें नवें आसा ताजें वेलकम आमी करतात. आनी म्हणून यूथ आमचे कडेन येवचे हेजें सुद्दां आमचें प्लॅनिंग स्टार्ट जाल्लें आसा. तांकां कार्ड सिस्टम दिवपाचें, ATM कार्ड, मोबायल बँकींग करपाचो. हे जे आतां एट्रॅक्शन युथा आसा किंवा डिजिटल जे आतां म्हणटात आमी जे पेमेंट मोड ऑफ पेमेंट हेजे ऑलरेडी आमी आतां इलेक्ट्रिसिटी बिल बी आसा भारत पे आमी ऑलरेडी करता स्टार्ट केल्ले आसा. तुमी ATM बी स्टार्ट केला. ATM अजून स्टार्ट केलं ना. चलता आमचे प्रयत्न आमचे स्वताचे एक कार्ड दिवपाचो. पण अजून क्रेडीट सोसायटी भितर खंयच जालें ना. आनी जाले नंतर सुद्दां तेंचे आमचे टायअप चलता. आमचे जे मेंबर्स आसा लोनी मेंबर ते सगळे मेंबरांचे सुद्दां आमी तांकां सेफ्टी म्हणून ग्रूप 15 लाख पर्यंत ग्रूप कवर करतात. जो त्यांच्या कुटुंबाक असं कोणाचे जाले जे समजा अपघाती जाले, निधन जालें, कितें जालें ताजे सुद्दां कवर 15 लाख पर्यंत आमी दितात. अशी कांय स्किमी आसात. केपें अर्बनच्या 30 वर्सांच्या कालावधी भितर काही ठळक यादी सांगपाक जाय. आज जे ॲम्ब्युलन्स फॅसिलिटी आसा 108 असो एक कालावधी आसलो ज्या जाग्यार गोंयांत नासले आमी. त्या वेळार केपें अर्बनान स्वताची एक ॲम्ब्युलन्स फॅसिलिटी जी हजारो लोकांक त्या वेळार उपयोगी पडली. केपेच्यान ऑपरेट करता. केपे करताले. मागीर सबंद कोण म्हाका दिसता मॅक्झिमम आमचे बेळगांव वताले, बाकीच्या भागांत वताले. ती एक आमची ॲम्ब्युलन्स आसली. जेन्ना 108 येयलो ती डिसकंटिन्यू केली. दुसरे जे अल्कोहोलीक आमचे पेशंट आसात, एडिक्ट आसात, तांचे खातीर सुद्दां आमी 3 वर्सां आमी एक अल्कोहोलीक रिहॅब सेंटर चलयलें. आनी हातूंतल्यान जवळ जवळ 400 इतले पेशंट रावन गेले. केप्यांच आसले. म्हणजे ते सादारण 60% तेजो रिकवरी आसलो. आज बरेचशे तेतूंतले आमकां सुदारलेले अशें दिसपाक मेळटात. असो सामाजीक CSR आमी आमच्या हेतूंतल्यान केल्लो, फंडांतल्यान केल्लो जे प्रॉफीट मार्जीन आसा. त्या शिवाय कोणूय समजा खंयच्या आपत्ती सापडलो
म्हाका याद जाता अंध शेतकार बंधू म्हणून आमचे शिरवय एक कुटुंब आसा, त्यांचे घर बांदचे असो एक संकल्प सुरू जालो. त्यावेळेस सुद्दां पुढाकार घेवन केपें अर्बन पुढाकार घेवन सुद्दां तो निधी एकठांय करपा खातीर जेन्ना जेन्ना अनेक कडेन दुर्घटना घडल्यो आसात त्यावेळेस सुद्दां केपें अर्बन सदांच आघाडीचें आसा. हेल्थ कॅम्प करप, बाकीचे जे कितें आसा भुरग्यांचें फेसिलिटेशन एज्युकेशना खातीर आज आमचे कडेन जवळ जवळ 17 ते 18 वेगवेगळ्यो लोन स्किमी आसात. बारीक 1 लाखाचें लोन धरून ते 50 लाख पर्यंत आमी लोन दितात आनी हेतूंतल्या लोनांतले जवळ आमचे 217 कोटी सरकारी कर्मचाऱ्याक हे आमचे प्रिफर्ड कस्टमर जाल्ले आसात. प्रिफर हे कारण जवळ 130 कोटी इतले हे तेंच्यांनी आमचे घेतले आसा, जेतूंतल्यान आमकां रिकवरी रेगुलर जाता. धंद्या खातीर दिल्ले आसा. कितले जाणांची सक्सेस स्टोरी म्हाका दिसता आमी काल सांगले आमचे मिटिंगेंत, ज्यो सक्सेस स्टोरी चॅरमॅन व्हायस चॅरमॅन जालेत पण कस्टमरां कडचे सुद्दां फाल्यांच्या दिसा आमकां रिलीज करपाक जर मेळ्यो तेंचे म्हाका दिसता तेंच्यांनी तशें सक्सेस स्टोरी आसा खुबशे जाणांक. खूब अशे जाणांचे आसा. 5,000 स्टार्ट केल्ले सुद्दां आज तेंचे कडेन एसेट आसले, जवळ जवळ कोट्यावधीचे एसेट आसले सुद्दां अशे सक्सेस स्टोरी आपल्या बळाचेर तांणी सुरवात केली. केपें अर्बनान सुरवात तुम्ही केली, सुरवातीक मदत केली. अशे खूब यंगस्टर्स आता सध्या आसा पळय युवा ते बँकेन येता आनी आतां केपें अर्बनांत आमी पळयतात बरोसो केन्ना खंयचे ब्रँची जेन्ना आमी मंथली आमी रिपोर्ट रिव्यू घेतात तातूंतलें यंग जनरेशन सुद्दां हें तशें आमचे कडेन बऱ्यापैकी आसा, मेंबर जातात. कारण आमकां आतां आमचे जेन्ना फेस्टिवल स्कीम आसता तेन्ना स्कुटर मोटरसायकल हो कॉन्सेप्ट आसता आमचो आनी तो चीप आसता. आतां सुद्दां ओपन आसा आनी हेतूंतल्यान कितले पर्सेंट लोन दिता तुमी? ते 10% आसता. 10% आनी ठरावीक टायमा खातीर आसता फेस्टिवलाचे. सो हेतूंतल्यान सुद्दां बरोसो आमचो हें आसा. आमचे भितर सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर आसा, एग्रीकल्चर आसा, वेगवेगळे प्रॉडक्ट आसात. आनी म्हणून हेजे केन्ना केन्ना विचार येता आमचे यंगस्टर बरे तांकां कशें खंयचे गरज आसा तो सुद्दां येवपा जाय, तांकां कोऑपरेटीव स्पिरीट कळपा जाय. आज आमकां खूब अशी उमेद जाता की अंत्योदय आमी ही संकल्पना घेवन जेन्ना आमी केपें अर्बन ही संस्था सुरवात केली त्या वेळार सुरवातेक ऑफकोर्स हांव आमदार केपेंचो आसलो आनी केपें हें आमचें पळयतालो आमी विचार. त्या वावुर्ला कल्ला हे सारके रिमोट भाग आसले. ह्या लोकांचो विचार कसो म्हणजे विचार करतलो आमी डेवलॉपमेंट कसो जातलो. आज सांगपाक खूब अशी उमेद जाता की ज्यो केपें भागांतल्यो अन्य गोंयच्या बऱ्याचशा भागांतल्यो जर आमची 2 व्हिलर्स म्हणजे 2 चाकी किंवा 4 चाकी ह्यो केपें अर्बन किंवा आमची दुसरी आनी एक संस्था आसा आदर्श कृषी हे शेवटच्या मनशा पर्यंत पावपाचो आमचो जो संकल्पना केल्लो विचार केल्लो त्या प्रमाणे आज बरेचशे राहणीमान, बरेचशे शैक्षणीक, बरेचशे तेंचे घरादाराचे सुद्दां जो आमचो स्टेटस आज पळोवपाक मेळटा हो स्टँडर्ड वाडलेलो आसा सुद्दां आमचे योगदान आसा. भारत देशाचो अमृत महोत्सव 75 वर्सां जेन्ना आमी साजरे करतात, गोंया 61 वर्साचो जेन्ना आमी साजरे करतात पळयतात आनी ह्या वाटचाली भितर 30 वर्सांची भुमिका केपें अर्बनाची आसली. देश म्हणलो की देशाचो आमचो गोवा एक भाग आसा. गोंयचो एक भाग जेन्ना आसा तेन्ना आमचे समजा तालुका जेन्ना शेवटचे मायक्रो लेवल विचार करता केपें तालुका आसा. हांव पळयतां विचार करता केपें तालुक्याक आमचे जवळ जवळ 7 केपें अर्बनाच्यो ब्रँची आसात. निश्चितच शेवटचे आमचे 30-35 केपें तालुक्याचे समजा गांव आसात, जितले गांव आसात सादारण 75,000 लोक वस्ती आसलेलो, तर तेतूंतल्यान बरेचशे जवळ जवळ 20,000 आमचे सभासद आसात. म्हणजे जेन्ना आमी गांधीची फिलॉसॉफी मानपी आसात, गांव सुदारा म्हणजे देश सुदारेल, त्या उक्ती प्रमाणे आमी आमच्या गांवांतल्या लोकांक सुदारपा खातीर किंवा गांवांतल्या लोकांक मदत करपा खातीर ही संकल्पना मांडली. ती 70,000तले 20,000 तुमचे मेंबर आसा. म्हणजे पयलीं आमचे कितें आसा म्हणजे प्रत्येक 4 मनशा फाटी एक मनीस केपें असो कितें आसात किंवा बेनिफीट घेतलो. कदाचित आतां जे 1 लाखाचे जे आमचे ऑफ द वे ऑफ लोन घेवन केल्लो तो रिपीट जावपाक शकता, पण लाखाच्या वयर आमचे जेणी फायदो घेतला 1,000 रुपया धरून ते 50 लाखा पर्यंत आनी रिपीट करपी 10 फावटी अशें सुद्दां रिपीट करपी आमचे कस्टमर आमचे कडेन आसात. जो एक फेथ तांकां जो आसा तो आपल्याले ठेवी दवरपा धरून ते लोन काडपाचे अशें जे एक विश्वास दवरलो दॅट इज केपें अर्बनाचो एक प्लस पॉयंट म्हणपाक. फ्युचर प्लॅन कितें आसा तुमचे?
फ्युचर आमी सदांच मातशे विजनरी म्हणपा जाता. आमकां खबर आसा की आज बाकीच्यो मल्टीनॅशनल मल्टी स्टेट हे सगळे हांगा गोंयांत येतले. गोवा इज ए फायनान्शियली आमचें हब म्हणपा जाता आनी हांगा सगळे जाण येतात. ते मल्टी स्टेट मेळटात, बाकीचे कोण येतात. आतां ह्या कॉम्पिटिशनाक आमकां रावपा जाय जाल्यार आमी सुद्दां वेगळे कितें तरी दिवपा जाय हो विचार आमी दोळ्या मुखार दवरून सतत आमचे न्यू आयडियाज आमी इम्प्लिमेंट करतात. याद जाता 2009 आमी एक जमीन घेतली. आमी महाराष्ट्रा कडच्यान खूब सहकार क्षेत्रांत शिकले. चुका आनी शिका म्हणटा आनी तशेंच काही तुमी ब्रेक करा आनी एमेंड करा अशें जे हे आमकां शिकपाक मेळ्ळें. जाल्यार तेन्ना आमी एक विचार केलो की आमचो एक फ्युचरिस्टीक जमीन मेळची ना. केप्याक आमी एक हेड ऑफीस बांदचें हेजे खातीर आमी 17,000 जमीन घेतली, जो आज मध्यवर्ती तुमी जर केपेचे आमचे हेड ऑफीस आसा तेजे अपोजीट आसलो एक दोंगराळ भाग आसा, म्हणजे दोंगर आसा. थंय येणाऱ्या काळांत तुमकां खूब बदल दिसतले. कदाचित अंदू आमी जवळ जवळ 7 कोटीचो प्रधान हेड ऑफिसाचो मल्टिपल 6 फ्लोरेज वीथ ऑल एम्युनिटीज आनी असो एक हॉल आमचे आसतलो, ऑफीस आसतली, ब्रँची आसतल्यो आनी ताका सपोर्टींग त्या जाग्या भितर जवळ जवळ 50 ते 60 कोटीचे मल्टिपल एक्टिविटीज असलो प्रोजेक्ट आसतलो. तातूंत कदाचित मॉल एक्टिविटी आसपाक शकता, ओल्ड एज होम, मागीर तेंची कॅरटेकर्स, भुरग्यां खातीर नर्सरी, इको टुरिजम, हावजींग कॉम्प्लेक्स. सो आमी डिझायन केल्लो आसा. वी आर जस्ट वेटींग, कांय फॉर्मेलिटी उरलात बट फेज वायज. बट निश्चितच 2 वर्सां भितर केपें अर्बन भवन हो प्रोजेक्ट आमचो उबो केपें अर्बन भवन त्या जाग्याचेर आनी तातूंत भितर कनेक्टेड टू एवरीथींग गोज वेल, म्हणजे सगळें जर वेवस्थीत जालें. सो तो प्रोजेक्ट आमचे तकलें आसा मल्टिपल एक्टिविटीजो. इट वील बी युनीक इन केपें आनी केपेचें एट्रॅक्शन आसतलें. एक लिफ्ट करून आमी आमचो तो जो मुटलो भाग आसा थंय वचपाचें आनी तो सरावंडींग 3,000 आमचे एक दोंगराच्या भागांतले जे ब्युटिफूल केपें किंवा सरावंडींग पळोवपाचो एका असो आमी शेप दिवपाचो ऑलरेडी आयडिया आमी टॉवर कसो तातूंतल्यान थंय तसो एक रिलॅक्स मोड असो एक विचार आसा. दॅट वील बी द ए ड्रीम प्रोजेक्ट ऑफ केपें अर्बन. ऑलरेडी प्लॅन केल्लो आसा आनी आमचे सांगपाक दिसता आमचे राहुल देशपांडे हे आर्किटेक्ट ऑलरेडी डिझायन जाल्लो आसा. सो हो आमचो फ्युचर. आनी ह्या सगळ्या वाटचालीक आमी डायरेक्टर जालेच. आतां आमचे 2 डायरेक्टराचे ज्यो घरकान्नी आसात त्यो डायरेक्टर आसात. अदरवायज आमच्या सगळ्या त्या फॅमिलीचे सुद्दां खूब सॅक्रिफायस आसा. जे संचालक म्हणून हांगा काम करतात एक्चुअली हे संचालक सगळे कोण आपल्याले हेतू व्यापान बिजी आसात. धरून सुभाष फळदेसाय तुमकां खबर आसा, मिनिस्टर आसलो, आमदार आसलो, हे सगळे आसता. बट इवन बाकीचे प्रायोरिटी जाले आसतना सुद्दां केपें अर्बन इज ऑल्सो गिवींग ए प्रायोरिटी. आपल्याला एक आज आपूण खंय मंत्री जरी जालो जाल्यार सुद्दां हे आपल्याले प्रायोरिटी आसा अशे वृत्तीन ते अजुनूय वागतात. तातूंत आमचे CA आसतले, बाकीचे फायनान्शियल आसतले, रिसोर्स चलोवपी आसतले. बट एवरीबडी फील दॅट इज दीस इज ए ऑर्गनायजेशन वेअर वी हॅव एन्जॉयड अ लायफ फॉर द बेटरमेंट ऑफ द अदर सर्विसीस. सो काळजा कडेन बँक दवरून आसा तांच्या मना कडेन. देव बरें करूं. ना तुमी म्हणटाले कितें तरी. ना इतलोच मॅसेज दिवपाचो आसा. निस्वार्थ भावनेन आमी जर काम करीत रावले, गॉड इज ऑल्सो सपोर्टींग. देव सुद्दां जे सहकार करता. आमी विसरपाक शकना जनसेवा मंडळ ज्या उक्ती प्रमाणे आनी आमचे सगळ्यांनीच कृतीन जें दाखयल्लें आसा. इट इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ ह्या सगळ्या आमचे मनांतल्यो ज्यो कांय भावना आसल्यो ते रिफ्लेक्शन आज आमकां हो पसारो पळयता आसतना केपें अर्बन ही संस्था केवळ गोंया पुरतूच न्ही, इट हॅज गॉट रेप्युटेशन ऑल ओवर इंडिया. जेन्ना आमी वेगवेगळ्या भागांत वतात आनी निश्चितच ह्या 30 वर्साच्या कालावधी भितर आमकां खूब शिकपाक मेळ्ळें, दुसरे कडचे वचून शिकपाक मेळ्ळें. आनी आमची ही जी फॅमिली आसा, प्रत्यक्ष फॅमिली
आणि मेंबरांची फॅमिली आणि जे कर्मचाऱ्याची फॅमिली जे लार्ज एक मोठे कुटुंब जालां आणि ह्या मोठ्या कुटुंबाचो एक अध्यक्ष नात्यान मोठी जबाबदारी सांबाळपाची 30 वर्सांची एक संधी मेळ्ळी. हांव हे म्हजे स्वताचे भाग्य समजता आणि येणाऱ्या भावी काळात सुद्दां ही एक अशीच चलची. देवाचो आशिर्वाद आसो, सगळ्या आमच्या सभासदांचो आशिर्वाद आसचो आणि तुमी ह्या 30 वर्सांचो आमचो जो एक बरो उपक्रम आसा जो जातलो परवा म्हणजे 21 ऑगस्ट रवींद्र भवन मडगांव सकाळच्या 10 वरांचेर एक वेगवेगळे ह्या निमित्तान आमी भुरग्यां खातीर कार्यक्रम दवरले, टिचरां खातीर दवरले, जे काही कलाकार आसात तांचे खातीर दवरलो. असो भरगच्च हे करता आसतना आमचे जे कर्मचारी आसात तांचो गौरव आसतलो. एकच खंत दिसता की 30 वर्सांचे आमचे हे सगळे सक्सेस पळोवपा भितर आमचे 2 संचालक आज आमचे मदीं ना. ते स्वर्गीय सकाराम मेहता, स्वर्गीय लक्ष्मण वेळीप आणि त्याच बरोबर आमचे 3 कर्मचारी जेतूं आज आमकां ना ते फॅमिलीचो बी आमी याद करतात कारण त्यांचे कॉन्ट्रिब्युशन सुद्दां खूब आसतलें. आणि असेच बाकीचे सगळे सभासदाचे जे आमचेर जे विश्वास दाखयला हेजे फुडें तसोच दवरतलो आमकां खात्री आसा. सगळ्यांक धन्यवाद. देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले प्रकाश वेळीप, अध्यक्ष केपें अर्बन मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह सोसायटी ताजे अध्यक्ष. आणि 30 वर्सां खंयची बँक चालू दवरप आणि ती सक्सेसफुली चालू दवरप आणि ताजो सक्सेस दर वर्सा वाडयत रावप हे सोपी गजाल न्ही. ती कशी केली ते तांणी सांगलें. फुडाराकूय आमचे तर्फे तांकां ऑल द बेस्ट विशीस सर फॉर ऑल युअर फ्युचर एंडेवर्स. धन्यवाद. तुम्ही पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goaNewsHub.com. कीप वॉचिंग.